काल राती म्हणजे तसो फातोडेर आमकां 1:30-2 सुमार कॉल आयलो की ब्लॅक पॅन्थर म्हणजे लेपर्डूच तो, पूण तातूंत भितर एक मातशी दुर्मीळ तांच्या हें आसता की ब्लॅक पॅन्थर हो गाडी मारल्या कोन्या प्रियोळ हांगा. आनी मागीर आमी बेगीनूच ते सायटीर गेले, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कॉल केलो, खूब जाणांक ट्राय केलो कारण रातचो टायम आसता. मागीर तांणी थोड्या वेळान एक वरभरान मागीर येता म्हणून सांगलें. तर थंय परिस्थिती अशी आसली की व्हडली एक गाडी मारून गेल्ली ताका आनी ब्लॅक पॅन्थरा सारको दुर्मीळ प्राणी आमच्या फोंड्यान आसा आनी असो तो मेळप म्हळ्यार केन्नाच कोणें पळोवना. आनी ताका गाडी मारली, कंडिशन सामकी वायट आशिल्ली, पूण म्हणजे तातूंत जीव आशिल्लो. म्हणजे जेन्ना आमी लागीं गेले, एक दोनदा आमच्या आंगार येवपाक ट्राय केले किंवा जेन्ना जाळी घातली ताका रेस्क्यू करपाक, तेन्नाय ताणें एक दोनदा नेट काडलो. आनी म्हणजे थंयच्या हाजे कडल्यान अशें कळटा सुत्रा कडल्यान फॉरेस्ट डिपार्टमेंटांतले की सकाळ पर्यंत ताका जीव आशिल्लो. सो आतां सगळ्यान दुर्दैवाची बाब म्हणजे आमच्या गोंयची हें आसा की आमचे कडेन वायल्ड लायफ किंवा वन्य प्राणी जे आसा आनी अशे प्राणी जांकां ट्रिटमेंटाची कांयच आमचे कडेन फॅसिलिटी ना. सद्या बोंडलाय बंद आसा, तांचो कितें डिसीज आउटब्रेक जाला म्हणून. पूण हरशीं सुद्दां एक इमर्जन्सी सर्वीस किंवा डॉक्टर हे जे आसा किंवा एक बाबा तांकां थंय व्हरून, कारण हें आतां लेपर्ड जो आशिल्लो ताका एक पेन किलर तरी जाय आशिल्ली किंवा इमर्जन्सी मेडिसिन्स आसता, ट्राय तरी करपाक. फर्स्ट एड सुद्दां जे आसा तें सुद्दां ताका दिवपाक कांयच मेळूना. कारण तातूंत ताका लागून कितें जाता की सकाळ पर्यंत तो आशिल्लो तसोच हें जालो आनी मागीर तो मेलो अशें म्हाका RFO साहेब जे आहा तांणी कळयलें. सो म्हाका अशें दिसता की परत हो प्रश्न जो आसा की वायल्ड लायफ आमी रस्ते बांदता हें सगळें चालू आसा, पूण ताजे बरोबरच वायल्ड लायफाची ट्रिटमेंट आसत किंवा तांच्या खातीर इमर्जन्सी सर्वीस रातच्या टायमार, कारण थंय पोलीस आयिल्ले, बाकी सगळे जाण लोक सुद्दां फोन केल्यार आयली, मिडियाय कोण कोण पावल्ले, पूण जे मेन येवपाक जाय तांकां टायम जालो. सो अशें इमर्जन्सी रिस्पॉन्स टीम आसपाक जाय अशें दिसता म्हाका. आयज आमी पळयता की डिजास्टराचेरूय आमी भरपूर प्रत्यक्षिका घेता, मॉक ड्रील घेता आनी कितें, पण असल्या गोश्टीचेर सरकार म्हणटा कांयच हें घेयना म्हणटा, तेज्या बद्दल कितें? हय, म्हणजे कांयच घेना. म्हणजे ताचेर आमी सरकारा कडेन परत हांवें हो प्रश्न मांडत आसा, पूण आजून पर्यंत तरी म्हाका कांय रिस्पॉन्स मेळूना. आनी हांवें एक तेंय बी मांडलां तांचे कडेन की जर तुमचे करपाची तेजी इच्छा ना जाल्यार आमी करता. म्हणजे NGOs आसा, आमकां तुमी परमिशन दिया, आमकां फंड्स नाका, आमकां आनी कांयच नाका, आमकां फक्त परमिशन दिया, आमी तें मॅनेज करता. तुमचे मॉनिटरींग किंवा तुमच्या हाज्या अंडर करतले आमी, अशें न्ही की आमी करतले, पूण तें तरी एक करपाक जाय. कारण NGOs खुबशे अशे तयार आसा, फंड्सूय दिवपाक लोक तयार आसा. म्हणजे आमी जेन्ना आतां हांगा वायल्ड लायफ रेस्क्यू करता आनी आमी ट्रिटमेंट करता, आमकां अशें लक्षांत येता की लोक पयशे दिवपाक सगळी मदत करपाक रेडी आसा, पूण सरकारा कडल्यान किंवा परमिशन्स किंवा जो कितें सपोर्ट जाय तो हेज्या खातीर गरजेचो आसा. थँक्यू.